Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. ज्या टायमार सान बी जे पी सरकार पावरान आयल्या त्या लोकांचें कांयच आयकना. कोण तरी पयलो आमकां जे तकलेन येता की असले प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार कोण तरी एक बरो गिरेस्त मनीस नाल्यार कोण इंडस्ट्रियलिस्ट हाच्या फाटल्यान आसतलो. सदां सांगतना ते सांगता आमच्या लोकांक, गरीब लोकांक म्हूण. तो खातीर हांवें संकेत बाबाक सांगलें, बरें, हांगाच आमी बंद करया, कित्याक आमी आतां इन्वेस्टिगेशन करचेलें एक्चुली आमचो मुद्दो कितें पळय तो. सो आयज जेन्ना आमी गोंया आसा, आमी स्वता आयले, आमी तांचे बराबर रावतले आनी जितलें इन्वेस्टिगेशन आसा तें आमी तांकां मदत करतले. आमकां तर दिल्ली हो विशय काडचो पडलो जाल्यार थंय काडटले. सद्या जाल्यार पयलें सगल्या स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. हातून स्पश्ट जाता की स्टेक होल्डरांक कांय कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. चोरयां करता, फोटी मारतात, पावर आसा तो आपणाचो यूज करता. कोणाचो हात आसा, कितें आसा. आनी म्हाका दिसता असले प्रोजेक्ट जेन्ना जे डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट येता, लोकांक त्रास जावपाचे आसा, लोकांचे जमनी वचपाच्यो आसा. आतां बारीक कनेक्ट करा, सगल्याक आमी पळयताले फायल सिग्नेचर आसा कोण बदामी म्हण हो तो बदामी जाका एक्सटेंशन आफ्टर एक्सटेंशन दिताले. कित्याक एक गोंयकार इंजिनियर तर आसत जाल्यार तो 10 फावट चिंततलो, म्हजे लोक मरे. सरकार तुमच्या दारी म्हणटा ते सरकारान पयलीं हांगा येवपा जाय. हांगा येवन हांगचे लोकल लोकांक विचारपाय की तुमकां कितें जाय. आम लोकांक हांगचे सावर्डेकार, सांगेकार, कुडचडकार हांकां विचारनासतना, because हे तीन एरिया अफेक्ट जातले, तांकां विचारनासतना तांकां जाय तशें, हांव म्हणटा, बेकायदेशीर कामां करतात हांगा. एटलिस्ट एक म्हाका दिसता 500 घरां, म्हणल्यार 500 घरां इफेक्ट जातली, बुडटली, हे तांकां दिश्टी पडना. बोल्सां भरपा हे ट्रिपल डबल इंजीन सरकार म्हणटा, हे डबल इंजीन न्ही, हे ट्रिपल आमदार, हे तीन आमदार आसा पळय, तांकां ती बोल्सां भरपाक, फक्त आपणाली बोल्सां भरपाक आनी ती बोल्सां भरून आपणाले कारोबार चलोवपाक ही ही तांकां एक माध्यम दिसता.